पंचायत महिला शक्ती अभियानाच्या आधाराचेर हांवें आयज हो प्रोग्राम घडोवन हाडला. तेच भशेन लायन्स क्लब्साचे आधार घेतला आनी सोप मेकिंग आनी कॅन्डल मेकिंग फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोग्राम केल्लो आसा कोर्स. आनी हांव चड खुशाल आयज जायती बायलो हे पार्टिसिपेट जाली आनी आयज ती हे ट्रेनिंग घेवपाक येयली. हांव मागता तेंकडे तेंच्यांनी हे ट्रेनिंग घेवन तेणी ते आपली ओन घरा कडेन करचे आनी आपूण कोणाचेर डिपेंड रावप ना, इंडिपेंडंट जावची आनी जे बारीक बारीक काम स्टार्ट करून तेंच्यांनी मागीर ते मुखार व्हरचे, ते करून घरा करून तेंच्यांनी ते सेलाक दवरचे. म्हाका जाय सगळी बायलो आमच्यो इंडिपेंडंट जाल्ल्यो. हांव मागता तेंच्यांनी सगळ्यांनी हेंचे बरो फायदो घेवचो. आनी तेच भशेन हे प्रोग्रामूच न्हू, म्हाजे जायती कामांच आसात. ZP लेवलाचेर भरपूर कामां गेलो हांवें करून ती हांव करतलें आनी म्हाजे कितें टर्न काबार जावसर जी कितें म्हजी कामां आसा ते 100% हांव करतलें आनी म्हाका जाय म्हजी सगळीं कामां जाल्लीं. आज हांव काजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आमचे ZP मेंबर बाय मिस्टर नवाज. जेन्ना आमगे वॉर्डांत सेल्फ वेलफेअर ग्रूप ओपन केले तेन्ना हांवें तेंकां सांगिल्लें सेल्फ वेलफेअर ग्रूप ओपन केलें म्हणून जायना, तुमी कितें मुखार सरोन बायलो तुमी कितें करचें म्हणून. तेन्ना हांवें म्हणूंक लागली कितें आमचे कितें प्रोग्राम कितें आसा जाल्यार आमी सांगात. मागीर ZP मेंबर आमचे मिस्टर नवाजाक मेळ्ळो हांवें विचारलें बायलांक लागून कितें करपाक कितें दिवपाक कितें आसा. मागीर ते म्हणलें आमचे बाय नेली मॅडमाक तेको आमकां कॉर्डिनेट करून आमचे गोवा पंचायत महिला शक्ती हेंकडे एक बायलांक सोप मेकिंग आनी कॅन्डल मेकिंग करपाक एक प्रोग्राम आहा. हांवें म्हणलें आमगे हिंगा करया. दोगांय कॉर्डिनेट करून आमकां म्हणजे वॉर्डां ह्यो आज प्रोग्राम करपाक आज आनी फाल्यां 2 दिसां प्रोग्राम दवरला. काळजांतल्यान दोगांय आमचे ZP मेंबराक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक म्हज्या वॉर्डांत तेणें आयज जायत कितें हांव प्रपोजल करून गेलोलें तेणें आज तेणें कांय पेंडींग दवरलो ना, सगळी फुलफील केलो हांवें. आनी तेका हांव देवाक जायती बोलाक मागता तेजे सरकाराकूय आज येवपा आसलोलो आमचो MLA बाबातून वाज कांय कारणाक लागून पावलो ना. आनी तशी कांय नेली सोशल फिल्डांत सदांच आसता आनी हो आमचो प्रोग्राम करपाक आयज जायतो तेजो आतां तेजे लायन्स क्लब ऑफ माजोर्डा कलांतल्यान गाडसावली तेमचे एंटायर टिमीक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी आयजची लोकांक सगळे हाजे येवन पार्टिसिपेट जाले तेंकांय कित्याक न्हू आयज जायते आमी प्रोग्राम कोताय केन्ना लोक येयना पूण आयज बरी उमेद दिसतली. आनी हांवूय मुखारूय मागतलो हांव MLA कडच्यान उलयतलो आमचो ताली बोर्डाचो मेंबरूय आहा तेमचेय कडच्यान कितें फेसिलिटी आहा जाल्यार हांव एक मुखारूय नेक्स्ट मंथ देखून हांव दुसरोय डो मॅट मेकिंग आनी बॅग्स मेकिंग तोय तेमकां कडच्यान तादी कडच्यान कितें जाता जाल्यार हांव तोय तेमकां प्रोग्राम करून प्रोग्राम एरेंज करतलो. आनी तुमकांय मिडिया काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. लोकांची उर्ल्या तुमी पावताय आनी आमचे कितें बारीकसो वावर लोकांक नदरी हाडटाय न्हू काळजांतल्यान देव बरें करूं. थँक्यू. गोवा पंचायत महिला शक्ती अभियान हेणी हो प्रोग्राम घडोवन हाडला आनी आमचो MLA आमचो बाबातून वाज आज हिंगा चीफ गेस्ट आहा. कांय कारणां लागून तो पावलो ना सो ताणें मातसो हांव आहा हिंगा. आमचे ZP ताणें ऑर्गनायज केला मेर्सेनान आनी आमचे नेली तेणी हो लायन्स क्लब ऑफ माजोर्डा कन्सावली वेलसांव हेंचे हेणी तो घडोवन हाडला. आनी तेणी ते आज दाखयलें जाल्यार फ्री सोप एंड कॅन्डल मेकिंग कोर्सीस 19-20 2 दीस दवरले. आनी हांव आज पळयतालो आनी हितून वेलसांवचो कांतूय आहा आनी तेणी न्हू हो इतलो लोक हांव न्हू चोय न्हू सरप्रायज जालो म्हणजे दे आर वेरी मच इंट्रस्टेड. आनी हांव न्हू ताका काळजांतल्यान शाबासकी दिता ते बायलांक तेणी कितें तरी करपाक न्हू एक शक्ती दाखयता मुखार वचपाक. हांव सेनाक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक हांव सदां म्हणटा आमचे कोर्टांनी कॉन्स्टिट्युएन्सी डबल इंजीन आहा म्हूण. एक आमचो MLA बाबातून वाज बरो काम करता बरे लोकांक पावता तेच भाशेन मेर्सेन आपल्याच्यो फायलो घेवन पर्सनली ऑफिसां वयता हांवें पळयलां आनी तेणें जायते डेव्हलपमेंट केला. आनी हांवें लोकां कडेन हांव मागता ताका तेजो दुसरोय टर्म ताका लोकांक म्हणजे हाडपाक आनी उलोवलीं कामां तेजी सपनां जी आनीकूय आहाय
ती पूर्ण करपाक ताका आनीकूय एक टावन दिला म्हणून हांव मागता. तेच भाशेन हांव म्हणटा आमची आयर्न लेडी बाय नेली आज एज अ सोशल एज तेजे सांगून म्हणजे काबार करपाक तेणें जायतें काम केलां आनी तेगे समाजान दिश्टी पडला. सो तेंय हांव तेंचे बराबर गेला. तेच भाशेन आमचो डायरेक्टर लायन्स क्लब तेय कॉपरेट जाताय आमकां आनी आमचो वर्सांचो पंच बॉबजी ताका हांव सांगता की तुमकां लोक निवडून हाडटा काम करपाक न्हू बेश्टे बसपाक आनी तुमची कामां व्हरून तुमी MLA कडेन तशें ZP कडेन दिल जाल्यार न्हू लोकां फॅसिलिटी मेळटा. आनी हांव मिडियाकूय राजस्थान देवबाकर म्हणटा कित्याक तुमी आमची वेलसांचे हॉस्पिटली गोश्टींचे जायते कवरेज हाडटाय आनी दाखयताय की वेलसां डेव्हलपमेंट जायत आहा देव. जेन्ना म्हाका बाय नसियानान फोन मारला जिमी प्रोग्राम आपणागे वाड्यां करून सोदीत म्हूण हांव एकदम खुशी जाला कित्याक बाबजी जायतो प्रोग्राम इन कोलॅबोरेशन विथ लायन्स क्लब हेंच हॉलान कोता आनी हे हॉल तेजी वाड्या आहा आनी असलो एक्टीव पंच सगळ्या कडेन जावचें कित्याक हांवें जेन्ना सोप आनी कॅन्डल मेकिंग कोर्स तेमी म्हाका सांगिल्लें हांवें टिचर दिला फॉर माजोर्डा हांवें चिंतून हितू भायर जातली आनी आय गिव द फूल क्रेडीट टू जिम एंड मसियाना आमचे ZP मेंबर आसा एंड शी इज अ एक्टीव एक्झिक्युटीव मेंबर ऑफ महिला शक्ती अभियान. आनी 7 दिसां भितर जेन्ना हो प्रोग्राम तेणें घडून हाडला इतल्या बायलांचो हांव एकदम खुशाल. आतां विमन एम्पावरमेंट इकॉनॉमीक एम्पावरमेंट ऑफ विमन हें आमचें मेन हेतू जावन आसा. जायती आमी प्रोग्राम्स कोताय शी डीड स्नॅक मेकिंग मसला मेकिंग कॅन्डल मेकिंग जायत कडेन आनी नेक्स्ट तेगे कोर्सान बोकमालो करपाक सांगता ते म्हाका. सो दीस people when they are not working ladies they can do these things and have economic empowerment through the supermarkets askai. So I really thank Masiana, I thank our social worker Rokozin for coming here. Amcho MLA Yopa Madonna Anton Vaz is a very simple humble person, talks less works more. Oslo Amdar Amka constituency आधार जायला तो स्वतःच आसा एंड थ्रू महिला शक्ती अभियान आमचो पंचायत मिनिस्टरान हे पाटी एक्स्ट्रा फंड दिल म्हूण आमकां खूबशे प्रोग्राम ऑल ओव्हर गोवा नॉर्थ टू साउथ थ्रू आर ZP मेंबर्स थ्रू द ब्लॉक कमिटीज आमी करीत रावताय एंड आय very happy today that Masiana organized this candle making and soap making course which is very much a very good response. So thank you Jimmy for this and thank you Masiana. So today we have organized this candle making and soap making workshop over here in the Lions Club of Majorda Console in Velsa, and this is done in association with Goa Mahila Mandal. It is a very good activity which provides empowerment for the women of our villages. They can themselves make their own soaps. Nowadays there are so many different chemicals that go into soaps. These home-based soaps are a lot more healthier and they can choose their own ingredients in that. The candles are also helpful for them to then, if they can distribute it amongst their community and earn some money by the side. So that is what our plan was with this event today. Our guest of honor is Mr. Rokosin, who is one of the well-known social workers here, and ZP member Masiana Vaz, who is quite active in providing support to the women community of our villages. And we have Nelly and Jim, who have made this program possible today. Jim is the Punch member of Velsa area, and he supports the Lions Club social activities in this area quite a lot.